Tăia satutra civitaci. Costatela noieia, cozân buctela noieia, itolo vișe audunca, duca mugicanza paula, toso glodi anira, căia sa deu tu zomonon, dusman che non asta. Costatela noieia, cozân buctela noieia, itolo vișe audunca. सर्वेश्वरा पवित्र बाप्पा सर्वनिधारण स्वस्त देवा आम्ही तुका सर्वजण प्रार्थीत आहोत तुझ्या रक्तसंग्राम लाईन सोत्मो या संवसारांतलो तुजे सत्य तुवें फरमायलें ताका उजवडाचो आनी खंयच्या समदरेचो जागो फोगो कर मरणाची दारां तो सुरक्षीत उतरून वचो आनी भक्तांच्या आदिवासांत आनी अब्राहमाक ताच्या संततीक बसयिल्ल्याची प्रकाशांचो आसूं ताच्या आत्म्या कसल्याच सिद्धांत जायन जावं पगार व्हरतो तो पुनर्जीवनपणाचो आनी इनाम दिवचो दीस उदेताना ताका तुज्या भक्त बराबर पुनर्जीवन कर ताच्या प्रागणी भक्तां भोगोस आनी तो तुजे सुवें आम्हाला जिवीत आनी स्वस्नचे राज दिलो क्रिस्त आमच्या सैन्या वरवीं Amso discorso grata kami ani yang jadi kita dosa kami patang bos ani yang kata bos baita yang Bapa आणि सर उजवण्याच्या देवा तो ससनी मोगानांची जतन करताय आणि मरणाचो काळो जिविताच्या उजवडान बदलताय दुकान दिसतलेल्या ज्या संक्रांती तुझी दीस घालून आमी कल्तपणी मत खाऊन सरस्परा जातो आमचो अस्रो आणि बोड आणि या दुखाच्या काळोख आणि गळपतां तुझ्या मुखामणाच्या उजवडाक आणि शांतीक आमकां उबार तुझ्या पुतान आमच्या स्मियान आपूण मरून आपलो आपसो मरणाचो नाश केलो आणि पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें आमी ताचे सशी गावशी कर आनी ह्या विनाशी जिविता उपरांत आमच्या दोळ्यांतली सर दुखां पुसून वयतली थंय आमच्या भाव भयणी कडेन आमकां एकवटाय क्रिस्त आमच्या सैन्या वरवीं सस्ना सोविशे सर्वेश्वरा ताका लागून आनी निरंतर प्रकाश ताचेर भागय सस्ना सोविशे सर्वेश्वरा ताका लागून आनी निरंतर प्रकाश ताचेर भागय काकलूत मुजी करे देवा अगणित काकृती अपराधचे खाडसत पुसून मुझे अभिमोती सस्ना सोविशे सर्वेश्वरा ताका लागून आनी निरंतर प्रकाश ताचेर भागय Tu
Thank you.
Amen.
कर सोमिया हैं फुल जिनियत मोजा sukacie Dulin poron vecia pâile Cărtun pentru cea mogace स्वीकार कर सोमिया है फूल जिनियत मोजा सुकाचे धुळीत पडून वेच्या पहिले कर तू ते
दैविक फुलांचेल्यान तुज्या सैमीक जिणये वरवीं मोज्या दैविक फुलांचेल्यान तुज्या सैमीक जिणये वरवीं मोज्या स्थान केदींच पावोना म्हाका ओम तूं इन्कार करनाका स्वीकार कर सोमिया हे फूल जिणयेंत तुज्या सुखाचे धुळीत पडून वेच्या पयलें कर तूं तें तुज्या मोगाचें द्वादानी रंग या फुलाचो प्रसारून दी प्रकाश तुजो स्वादानी रंग या फुलाचो प्रसारून दी प्रकाश तुजो काळजांनी पेटो उजो तुज्या त्या दैवीक मोगाचो स्वीकार कर सोमिया हे फूल जिणयेंत तुज्या सुखाचे धुळीत पडून वेच्या पयलें कर तूं तें तुज्या मोगाचें Săsna sovișe, सर्वेस पोराता कलाबर आणि निरंतर प्रकाश ताचेर फांकर काकुट मुजी करी देवा अगणित काकुटली अपराध मुझे कासर पुसून मुझे पापी मोती ससना सोविशे सर्वेस पोराता कलाबर आणि निरंतर प्रकाश ताचेर फांकर
ह्या मिसाचे सदा मिसाचे इरादे हे परी आसात. त्या वादीन क्रिस्टोफर आनी लिली रोज हांच्या आत्म्या पासो तो मिसिता एव्हरेस्ट ऑजवल्ड डिसोज आनी कुटाम न्यू रोड. त्या वादीन निकोलस सेक्वेरा हाच्या आत्म्या पासोत मिसिता लिना फेर्नांडीस चर्च बी. त्या वादीन डेविड ड सिल्वा हाच्या आत्म्या पासोत मिसिता हेनरी डिसोजा एयाडी. त्या वादीन हॅरी कोरेया हाच्या आत्म्या पासोत मिसिता लिडिया मॉरस आनी कुटाम लालबाग. त्या वादीन जॉन सीजे हाच्या आत्म्या पासोत मिस्तिता शिबा. तशेंच हांगासर ह्या मिसा वेळार त्या वादीन लायनल ह्युबर्ट डिसोजा हाच्या मरणाची रीत आमी सोलोवन व्हरता. ताका देव सासणीक विशव फावो करून दी आनी ताच्या दुखेस कुटुंबाक देव बुजवण पाठोवन दी म्हणून ह्या मिसा वेळार विशेश रितीन आमी मागया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. जेजू क्रिस्ताचे मुखार भावनो आनी भयणीनो, जेजून ताच्या कश्टा मरणा आनी पुनर्जिवंतपणा मुखांतर आमकां सस्नीक जिविताचो भरवोसो दिला. त्या सुम्याक आमी पात येवन ताचें बलिदान हांगासर आमी उगडास करता आसतना ह्या बलिदाना मुखांतर आमकां जिवीत दिवचो तो जेजू आमच्या भावाक सासणीक जिवीत फावो करून दी म्हणून आमी विशेश रितीन मागया. हे मीस आमी फावो ते परी भेटोवच्याक आमची पातकांत आमी वळखून घेवया. देवा कडच्यान एकामेका लागचें बक्षाणें मागून ह्या मिसाक आमी तयार जावया. पातका वळखून सांगाता म्हणया, हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासो घेवन सदांच हांव गुआर मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करातून प्रार्थना मागता. सरपदवेदार देव आमची काकुळट करो आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. अमर देवा आमच्या बापा, आमची मागणी दुलोबायन आयकोन घे. तुजो पूत मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जालो म्हूण आमी थिरभावार्थान सतमंताव. ताच्या पुनर्जीवनपणान लायनल ह्युबर्ट आमच्या भावाक वांटो दी आनी आमचोय बरवोसो अदीक थीर कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. सांत पावलून कुरिनकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, जेजूक जिवांत उठयल्लो तसो देव आमकांय जेजू सवें जिवान करतलो आनी तुमकां आनी आमकां आपले सद्रे हुजीर व्हरतलो म्हूण आमी जाणाव. पळया, हें सगळें तुमच्या बऱ्याक म्हूण मांडून हाडलां. अशें देवाच्या कृपेचो शिवर चड आनी चड मनशांचेर देंवतना देवाच्या महिमेक अर्गां स्तुती अदीक अदीक चडटली. ह्या पासत आमी दैर सांडिनाव. जरी आमचें बायलें सैंब इल्लें इल्लें नास जावन येता तरी
आमचे भितरलें सैम जिवान बरोवन बरोवन येता. कित्याक आमचे वयर येतात ते हळवयेचे आनी तात्कालिक कश्ट दग्ध कसले ससर नातलेले अनंत ससनीक मोहिमेक आमकां तयार करतात. दोळ्यांक दिसतात त्या वस्तूंचेर आमचें ध्यान मान दवरिनाव, पूण अदृश्य वस्तूंचेर आमकां दिश्टी पडटा तें तात्कालिक, पूण दिश्टी पडना तें सदांकाल बळटा तसलें. संवसारी आसा तें आमचें बिडार म्हणजे कूड म्हणलो आमचो तंबू मोडून गेलो जाल्यार देवान तयार केल्लो म्हणजे हातांनी बांदी नातलेलो ससनाचो निवास आमकां सर्गार तयार आसा म्हूण आमी जाणाव. देवाचें उतर हें. Servis pora musutmo tuci tei hawu parta. Servis pora musutmo tuci tei hawu parta. Tuju wato makashikai servis pora. तुझे मारो माका दाखय, तुझ्या सत्याच्या मार्गान माका सोलून वर माका भूत सांग. तूंच म्हजो देव, तूंच म्हजो सोडवोंदा. जावन आसा वाट सुकलेल्यांक भूत सांगून सारके वाटेर तो हाडता. खालत्यान नीट वाटांनी तो सोलून व्हरता आनी तांकां आपल्यो वाटो तो उखडता. सर्वेस पोरा मुजो आत्मो तुजे थंय हांव उबारता. सर्वेस पोरा मुजो आत्मो तुजे थंय हांव उबारता. Alleluia, alleluia, alleluia. Bapa सर्गा आणि पृथ्वीच्या धन्या तुझी स्तुती करता. कित्याक रसाची गुलान तुवें उगडल्या. Alleluia, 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 alleluia. सर्वे स्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सुवाम प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका
जेजू येवन पावतना लाजराक फोंडांत दवरून 4 दीस जाले म्हूण ताका कळीत जालें. बेतानिया जेरुसलेमाक पयस नातलें, सुमार 2 मैलां भितर आसलें म्हणयत शहराचे साबार जुदेव मार्ता आनी मरियेक मेळून तांच्या भावाच्या मरणा उपरांत ताका बुजोवंक म्हूण आयिल्ले. जेजू येता म्हूण आयकतच मार्ता ताका मेळोवंक म्हूण फुडें गेली, पूण मरी घराच रावली. जेजूक पळोवन मार्तान म्हळें, सुमया तूं हांगा आसुल्लोय जाल्यार म्हजो भाव मरचो नातलो, पूण आतां जाल्यार देवा लागचें तुवें मागलेलें सगळें देव तुका दितलो म्हूण हांव जाणा. जेजून तिका म्हळें, तुजो भाव जिवंत उठतलो. मार्ता म्हणाली, तो निमाण्या दिसा पुनर्जिवंतपणा वेळार जिवंत उठतलो म्हूण हांव जाणा. जेजून तिका म्हळें, हांवच पुनर्जिवंतपण आनी जीव. जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो मरत जाल्यारय जियेतलो. जो कोण जिवंत आसा आनी म्हाका सत म्हणटा तो ससनाक मरचो ना. हें तूं सत म्हणटाय? तिणें जाप दिली, वय सुमया, संवसारांत येवचो आसलो तो क्रिस्त देवाचो पूत तूंच म्हूण हांव सत म्हणटां. देवाचें उतर हें, वखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्तांतय मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, मरणाच्या मिसा वेळार आमी विशेश करून पुनर्जिवंतपणा विशांत आमी परत जिवीत जोडच्या विशांत आमी नियाळटा. तर मरण म्हळ्यार कितें? मरण म्हळ्यार कितें? भायल्या संवसारांत मरण रुजू करचें वा थारावचें एकल्याची ब्रेन डेथ जाताना, जेन्ना मेडिकली एकल्याची ब्रेन कितें म्हळ्यार आमी मेंदू म्हणटा, हें केन्ना फाटीं ताच्या फंक्शनाक वा कार्याक हाडूंक सकनांत दाखतेर तवळ एक व्यक्ती मरण पावला म्हणून थंयसर परगडतात. पूण आमी आमच्या भावार्थाचे शिकवणे प्रमाणे वा भावार्था प्रमाणे आमी पळयलें तर मरण कुडीचो आनी आत्म्याचो वेगळो आसार. जेन्ना आमच्या कुडींत आसलो आमचो आत्मो ही कूड सोडून तेव्हा थंय फाटीं परतता, तो वेगळो आसार जाता. थंयसर आमच्या भावार्थांत आमी म्हणटा मरण घडटा. आनी आमच्या सद्या लोकांच्या भाशेंत आमकां कशें समजता म्हळ्यार आयच्या सुवार्थेंत बरयल्ल्या प्रमाणे थंय लाजर मरण पावलो. मार्ता आनी मरियेक बेजाराय जाल्ली. तांचो भाव मरण पावला, तो तांचे संगी ना. आमकां सद्या लोकांक मरण म्हळ्यार आमी एका आमच्या मोगाच्या व्यक्तीक होगडावचें, आमकां आनी आमच्या मोगाच्या व्यक्ती मदें एक वेगळो आसार जावचें, अशे विविध अर्थ मरणाक आमी दिवयेत. जावंक पुरो भायल्या संवसार मेडिकल लँग्वेजान म्हणटा आनी आमच्या भावार्था प्रकार आनी आमच्या सद्या लोकांच्या भाशेंत मरण म्हळ्यार हें. मोगाळ भाव भयणीनो, मरण ह्या संवसाराक कशें आयलें? देवान आमकां मरण थीर करून दवरनातलें, पूण मनशाच्या आपातका वरवीं आमकां मरण आयलें. आनी आमी सांगलें कुडी आनी आत्म्याचो वेगळो आसार जावचो मरण म्हळ्यार. आनी थंयसर आदाव आनी एवेन पाताक आदारतना मनशा कुळाक आनी देवाक एक वेगळो आसार जालो. मरण मोदें आयलें, मनीस मोराजें पडलें आपल्या पातका वरवीं. पूण देवान तो वेगळो आसार भरती करच्याक आपल्या सुपुताक जेजूक ह्या संवसारी धाडलो आनी तो आमचे खातीर मरण पावलो. आनी ताच्या मरणा मुखांतर जाल्लो तो वेगळो आसार परत्यान जेजून भरती करून दिलो आनी आमकां ससनीक जिवीत ताणें जोडून दिलें. आनी हो आमचो संतोश, कित्याक थंयसर जाल्लो तो वेगळो आसार तो थंयसर भरोवन येता. मोगाळ भाव भयणीनो, आमचो भाव वा भयण मरण पावतना ते वेगळो आसार आमकां दूख हाडटा, पूण आमकां भरवोसो दिता आज जेजू आनी ताचें पुनर्जिवंतपण. तर आमी आज कितें करूंक जाय आनी आमच्या सदांच्या जिवितान आमी कितें जिवंक जाय? आमी ह्या संवसारान जियेत आसतना त्या सोम्याचेर आमी फाती येवन जिवंक जाय. तो आमचे खातीर ह्या संवसारी आयलो, तो आमचे खातीर ह्या संवसारी जियेलो. पुनर्जिवंतपण म्हळ्यार कितें म्हूण ताणें आमकां शिकयलें. बापा सरशीं फाटीं वचचें म्हळ्यार कितें म्हूण आमकां शिकयलें. बाप कोण म्हूण आमकां शिकयलें. आनी तितलें मात न्ही, तो आमचे खातीर मेलो आनी आमकां ताणें पुनर्जिवंतपण जोडून दिलां
आनी ह्या पुनर्जिवनपणान वांटेली जावंक आमकां सुमेस्तांक आपोवणें आसा आनी त्या आपोवण्याक सरी जाल्ली जिवीत आमी जियोंक जाय म्हूण आमी जाणा जावन त्या प्रकार जियोंक आमी जाय आनी ह्या पासून हो आदार आमी ह्या मिसा वेळार आमचे पासून मागता आसतना त्या वादेन जाल्ल्या आमच्या भावा खातीर ससनाचो विशय मागया तो सोम्यान जोड दिल्ल्या पुनर्जिवनपणांत बरवसून जियेलो आनी तसो सोमी ताच्या बरवशाक फावो तें इनाम फावो करन ताका सर्गेच्या राजांत सासणीक सूख दिवं दी म्हूण आमी ह्या मिसा वेळार मागया आमी उबी रावया आमच्या बाबा पासून आमची मागणी आतां आमी देवाक भेटोवया पवित्र सभेच्या मुखेलांनी देव प्रत्येक आमर जिवीत असो पवित्र सभेच्या मुखेलांनी देव प्रत्येक आमर जिवीत असो बरोसो शिकोवंक तांकां तुजी कृपा दी म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक बापा आमचे मागणे आयक आमच्या गांवच्या फुडाऱ्यांनी मनशा जिविताचें मोल उखंडन सर्वांक संतोषान जियोंक आदार दी म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक देवा दिन जाल्ल्या आमच्या भावाक ससान विशेव आनी आमच्या भावाच्या मोरनातें दुखेस जाल्ल्यांक बुजावन दी म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक मोरनाचे तनीर आसलेल्यांक सवकासाय आनी पिडे शिडेंत आसलेल्यांक बरवसो दी म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक क्रिस्तांतय जिनेचो शेवट आसा म्हणलें सत आमच्या युवा जनांगांक समजोवन ते परी जिवंक तुजो आदार दी म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक सर्गींच्या आमच्या भाव मगाळ बापा लायनल आमच्या भावा पासून आमी तुजे मुखार उसारली सर मागणी तूं दयेन आयकून घे आनी ताचो आत्मो तुजे थंय तूं घे आनी ताका सासणीक विशय फावो कर तशेंच आमकां ह्या संवसारांत जियेतल्यांक पुनर्जिवनपणाच्या बरवशान हे संवसारी जिवीत जिवंक आमकां तूं तुजो दयेन आधार दी सो जियेत आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक आमेन भाव भयणीनो आमी भेटोवचें हें बलिदान सरपद वेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण मागात तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनात आनी महिमेत आमच्या नेक्या पवित्रतेच्या देवा सर्वेस पौर्णिमे दयाळ बापा आमची देणी घे आनी तुजी काकुळट आमकां दाखय तुज्या पुताच्या अपरिमीत मोगाच्या संस्कारांत वांटो घेवंक तूं आमकां फावो करताय तशेंच लायनल आमच्या भावाक ताच्या वैभवांत वांटो घेवंक फावो कर उपकार आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वे हे स्पोराक आमच्या देवाक धीन वासुया
सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्वेदार आणि ससनाच्या देवा, सर्व काळी आणि सर्व तई जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. सगळीं आमी मरना जावच्याक जेजू आपूण एकलो मोरूंक कबूल जालो. तुजे खातीर ससनाक आमी समेस्त जियेवच्याक ताणें एकल्यानच आपलो जीव दिलो. देखून देवदूतांच्या दळबारां संगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायताव. बापा, करोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सुमये जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ सोगोटू परगटूया. सोम्याची तुझे मरण आम्ही समरमता, तुझे पुनर्जीवन पावून आम्ही परगटा. तुझ्या येण्याक सोम्याचे आम्ही बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा आख्ये पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या बागयंत बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. सर्वेस्परा तुज्या साकरा लायनलाची काकुळट कर, ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपोवन वेलो जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर तो मेलो तसो ताचे बराबर तो पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें पडजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव. अंकवार मरये देवाचे माये संगाती बागेन जुजे तिसोपती बागेन दरवतां बागेन फ्रांसीस सावेर आनी सर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी.
तांच्या संगात तुझी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. सुमे जेजू क्रिस्ताची आज्ञा पाळून ताणें शिकयलें तें प्रार्थना संगत आमी दीर घेवन मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां वगस आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान नत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येत आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. मोगाचे नो सुमयाची शांती सदां काळ तुमचे सवय आसो. आमी एकामेकाक शांती वांट्या. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. आमकां शांती दी. पळया मोगाचनो ही ती देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. हे शेळयेच्या जेवणाक आपोवणे मेळिल्ली आमी सुमेस्त सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे धर्मेचें म्हाका फावना, तुज्या उतरांनी म्हाका भलायकी मेळटली. काळीज मुझे लालेता तुका मुझ्या मोगाळ देवा. नाविशेव तुझे बगार म्हाका मुझ्या कर्या जिवा, मुझ्या कर्या जिवा. बलिदान कलवारीचे अर्पण राया जेजूचे, अर्पण राया जेजूचे. समाधान हाडटा म्हाका दैवीक देणे सर्गीचे, दैवीक देणे सर्गीचे. तूं सौम्या म्हजो आदार आनी बरवसो, जाचिये वाटेर सांगात म्हजो. तूं सौम्या म्हजो आदार आनी बरवसो, जाचिये वाटेर सांगात म्हजो. काळीज म्हजे लालेता तुका म्हज्या मोगाळ देवा. नाविशेव तुझे बगार म्हाका मुझ्या कर्या जिवा, मुझ्या कर्या जिवा. तुझे थंय धांवून येता सोदून तुजो आसरो, सोदून तुजो आसरो. मुझे सर्वस्व तुका दिता, ना कोण म्हाका दुसरो, ना कोण म्हाका दुसरो. तूं सौम्या म्हजो आदार आनी बरवसो, जाचिये वाटेर सांग
या म्हजो आदार आनी बरवसो जाचिने वाटेर सांगात म्हजो काळीज मोजे लालेता तुका म्हज्या मोगाळ देवा नवी शेव तुजे बगार म्हाका म्हज्या कर्या जिवा म्हज्या कर्या जिवा काळीज मोजे लालेता तुका म्हज्या मोगाळ देवा नवी शेव तुजे बगार म्हाका म्हज्या कर्या जिवा म्हज्या कर्या जिवा प्रार्थूया. प्रीतीच्या बापा लायनल तुझ्या साकरा खातीर भेटयलेले हे बलिदान आनी आमची मागणी दयेन मानून घे आनी तुजे काकुळीन ताची पातकांची सर्व कथां धुवन काड म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसो सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मेल्ले कुडीक मातयेक लावन सोकायदो बावार्थ्यांचे साली प्रमाणे आमी पाळतना धन्या देवाक विश्वासान प्रार्थुया. ह्या आमच्या बाबाची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेस्पर भक्तांच्या वर्गांत पुनर्जिवनपणान अविनाशी करूं आनी ताचो आत्मो भाग्यवंतांच्या जम्यांत मेळों. अशें मरणाच्या जाळांतलो आनी पातकांच्या फासांतलो सुटोवन बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गवळ्याच्या खांदार सासणीक रायाच्या परिवारांत निरंतरी वैभव आनी भाग्यवंतांचो संगात ताका फावो जावं. आमी बसया. आतां देवादीन लायनल ह्युबर्ट डिसोजाक श्रद्धांजली भेटयता निशा शेट्टी. Good evening. To those who knew Dad, our family and friends here today, and who have joined us on the live stream, and for those who did not know him in the congregation here, as we just recently moved to Mangalore, I want to say thank you for being part of his final journey. Dad celebrated life. He played many roles in the lives of different people whose paths he crossed. Many would describe him as a patient listener and a wise counselor, a respected colleague, a devoted son, brother, husband, father, grandfather, an innovative cook. Of course, it's jackfruit season, so I cannot miss saying the famous jackfruit lassi, so I'm going to add that in.
and a person who had the most amazing sense of humor that would keep any conversation full of laughter. He loved a good debate on a wide range of topics, and especially loved beating his wife at Chinese checkers by any means necessary, a game they would often play after returning from work. He was also a master storyteller, especially when he narrated all his adventures as a young man with his friends. The most famous adventure which he narrated with a sparkle in his eyes, which we never got tired of listening, was the famous trip to Bangalore from Mumbai, where during the halt for dinner, 5 of them missed boarding the train and made the journey in groups of 2 and 3. Dad was the last to arrive, and he often felt happy that he was garlanded when arriving. Above all, he loved spending time with family, and most birthdays and special occasions were always spent surrounded by family and friends. One of the most endearing memories of him was him getting people to sing together in sync, a feat perhaps only he could achieve. Many of us would remember him directing the singing like a choir master would direct a choir. The last few years were particularly tough on him, but like he would say, everything is TTKB, time ki baat, as he called it, and life will come full circle. I would like to conclude with fulfilling one of his requests. At the funeral of a close family friend many years back, he heard a hymn that really touched him. And he said to me, I would like this hymn to be sung at my funeral. I'm not a singer, but I will try and honor that request and just sing the first few lines of that hymn. When the sun has set and the night is on, when the darkness falls and the light has gone, you be my light, O Lord, and lead me on. You be my light, O Lord, and lead me on. I'd like to now invite the Gurkar to pay the respects with a read. Thank you. देवाच्या भगवंतानो राजा दारात येया, सर्वेश्वराच्या दूतानो ताका मेळोवंक येया, अज्ञाताच्या स्वागत दिवून परमेश्वरा अधीन तो आपयलो जेसू, तुका स्वागत करूं. अब्राहमाच्या गोपान देवदूत तुका व्हरून पावो, ससना सोविशें सर्वेस्परा ताका निरंतर प्रकाश बहुतयाळ बापा, आमच्या भावासो लायनलोसो आत्मो आमी तुझे अधीन करता. क्रिस्तांतय मेल्ल्या सगळ्या बराबर निमाण्या दिसा क्रिस्ता संगात पुनर्जिवंत जातलो म्हूण तेर बरवशान आमी पाती येता. ह्या विनाशी जिवितांत तुज्या साकराक सबार देण्यांनी तुवें भरलोय, अशें तुज्या उदार मनाचे आनी क्रिस्तांतय भक्तांच्या एकवटाची खुणा आमकां दिली. देखून आमी तुका दिन वाचता. सर्वेस्परा आमचें प्रार्थन तुमकां कुळतीन मानून घे. तुज्या साकराक लायनलाक सर्गीचें दारां तूं उगड आनी आमी ह्या संवसारांत आजून आसांव ती भावार्थांच्या
उतरांनी एकामेकाक बुजवण दिशी कर अशें क्रिस्ता सवें पावून तुज्या संगता आनी आमच्या भावा बराबर आमी सगळीं सदांकाल जियों क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी जाता तितले बेगीन सेमेस्त्रेक पावचे पावस रावला हांगासर फिरगसघरां आसात तर कुटुंबाक आनी वाड्यागारांक सांगात दिवंक विनंती करता देवदूत तुका वैकुंठांत घेऊन व्हरून तुज्या येण्या वेळी रक्तसाक्षी तुका स्वागत करूं आनी सर्गीच्या आमचे पुनर्जीवनपण आणि जिवीत देखून ताका पुनर्जीवन करतस तुझ्या मुखामळाच्या उजवाडान ससनाक प्रकाश बघूंक ताका पावय तू जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनात आमच्या बाबाक ह्या जिवितांत लाभना सरशी देवान आपयलो देखून मातयेची केल्ली ताची कूड आमी मातयेक लायता पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जीवन जालो क्रिस्त आमची विनाशी कुडी आपले कुडीसाठी अविनाशी करतलो देखून आमच्या भावाक सुमयाचे अधीन करूया सुमी आपले शांतीन ताका वेंगोनी निमाण्या दिसा ताची कूड पुनर्जीवन करूं त्या पासत आमच्या सुमयाचे जो क्रिस्ता लागी आमी प्रार्थना ताणें म्हणलें हांव पुनर्जीवन कोण आनी जिवीत म्हाका सतमानता तो मरत जाल्यार जियेतलो आनी म्हजे थंय जियेता आनी म्हाका सतमानता ससनाक मोडचो ना लाजराच्या फोंडाक तूं रडलोय सुमी आमची दुखां पुसून काड तुवें मेल्ल्यांक जीवन केली आमच्या भावाक ससनीक विशव दी आपले पाप रडलेल्या सोरांतले सर्ग बासयले आमच्या भावाक तुज्या राज्यांत घे आमच्या भावाक पवित्र स्नान वरवीं नितळ केलोय आनी पवित्र आत्म्यान पवित्र तेलान ताचेर मोर मारली तुझ्या भाग्यवंताच्या जम्यांत ताका एकठांय आमच्या भावाक तुज्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणाक पोसलोय ताका तुज्या सर्गींच्या जेवणाक बसय आमच्या भावाच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस्त जाल्या भावान ताचे बुजवणेन आनी सासणीक जिविताच्या भरवशान आमकां तूं धैर्य दी संगता सुमेरची केल्या प्रार्थना म्हणून आमच्या भावाच्या सासणीक विशवा पासून आमी प्रार्थुया आमच्या बाबा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज्य जावं तुझी सरकार सदा आमचो दिसपडटो त्रास आज आमकां आनी आमी आमचे सुख्याल्या चिंता तशें आमची फकत भोगोस आनी आमकां राणे पडून घेता वायट सर्वेस्परा आमी तुजे लागीं प्रार्थीता तुज्या मेल्ल्या साकराची तूं कापड कर आपल्या करण्याची शिक्षा ताका तूं दिवं नाका कित्याक तुजी खुशी पाळोवंक ताका मोन आसलें
खऱ्या भावार्थान हांगा ताका भावार्थ्यांतय एकवट आयलो तेच परी तुजे काकोटी सर्गी देवदूताच्या वरांत ताका स्वागत मेळो क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं देवा तूं भक्ती बरीत मागण्यांक कान दिताय आज भक्ती निके पेल्या ह्या तुज्या साकरा लायना लागली विसलेल्या संगता सर्गीच्या सुखांत वांटोला पळय क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं ससना सोविशे सर्वेस्परा ताका लाभ आनी निर